ब्रिजेश फळ देसाय जेफांग नवे रगत नवी टेक्नॉलॉजी एकाच जाग्यार तो दोन दोन पिकां काडटात आले आनी भेणे. आयकुपाक जरी अजाप दिसता तरी ब्रिजेशान ते करून दाखयला. आतां ब्रिजेश बाबी भेण्याचें पीक घेवचें अशें तुमकां कितें दिसलें? भेण्याचे पीक म्हळ्यार जालें एक्चुली जिंजर घातिल्लें स्टार्टींग. सो जालें कितें 7 म्हयन्यान तें एक्चुली आतां बाजारा खरें म्हळ्यार काडपाचें आसलें. जिंजराची मार्केटां ह्या वर्सा कितें जालें म्हण कांय खबर ना की रेट सामकी हें जाली कमी जाली. म्हणटकीच आतां कितें जालें, आतां आनी एक वर्स तरी तेची वाट पळोवची पडटली. आनी शेतकऱ्यांक जर कितें 4 पैसे कमयतो जर जालें जावं कितें फायदो जर जातालो तेका वेवस्थीत भाव मेळपाक जायो. सारकें पोना भितर जिंजर आसा. हय, आतां ह्या पोल्या आसा कशें आसा भितर सकयल सगळ्या जिंजर प्लांटेशन केल्लें आसा. सो एक हांवें एक म्हाजे तकलेन म्हाका एक विचार येयलो की कितें तरी आनीक अशी दोश दिवचे पेक्षा रेट कमी जाता आनी उत्पन्न सारकें मेळना आनी एग्रिकल्चर सारकें दोश दिवचे पेक्षा म्हाका एक उपाय हांवें सोदून काडलो, सोल्युशन सोदून काडलें की हाजेर एक बऱ्याच पैकी जर भाजी जर जाता जाल्यार तेजी एक करून एक तयारी एक जाता जाल्यार वेवस्थीत एक हें करचें अशें म्हाका दिसलें. सो ताका लागून हांवें भेंड्याची आज भेंड्याची रेटय बी बरी आसा आनी क्रॉप 3 म्हयन्या भितर तेजो सोंपता. सो 3 म्हयने टोटल 3 महिने ड्युरेशन. सो ताका लागून हांवें तें वेवस्थीतपणे तेजी त्या बेडाचेर तितून भितर सगळें वेवस्थीत हें आशिल्लें. सो भेंडे घातले आनी आज जे हे आज वेवस्थीत म्हाका जाल्यार हांव सेटिस्फायड आसा. कितले महिने जाले हेका? सादारण हेका आतां 1 महिने जालो. 1 महिन्यान प्रोडक्शन स्टार्ट जालें. 1 महिन्यान प्रोडक्शन स्टार्ट जालें. हय. आतां पर्यंत कितले प्रोडक्शन काडले? आतां सादारण सद्या आतां फस्टाची 2 तोडणी जाल्यो. 2 तोडणी सादारण 300 किलो सुमार काडले भेंडे. 300 किलो. आतां रेट कशी आसा भेंड्याची? आतां हॉर्टिकल्चर सद्या 38 रुपया. म्हळ्यार एनी हांव लॉस ना तुमकां? फायदा ना? ना फायदा आसा. सुमार 4000 स्क्वेअर मीटर जमनीर तो ही लागवड करता. कामगार आसात ते 2-4. सगळी लागवड पॉली हाऊसान केल्या. आपल्याक जाय तसो टेम्परेचर सेट करता, ड्रीप इरिगेशनान उदक पावयता आनी त्याच पायपान सारे घालता. पॉली हाऊसा मेन म्हळ्यार आनी एक फायदो म्हळ्यार कितें, हेका लोक चड लागना मेन म्हळ्यार लोक म्हळ्यार आतां हे जर ओपन एरिया घालताले आनी डायरेक्ट सनलायट जमनीचेर जेन्ना पडटा तेन्ना जी बीं आसता उदकाची हेजी नडणेची बीं आसता ती डायरेक्ट फास्ट व्हड जातात आनी उदक ड्रीप इरिगेशन आसल्या कारणान जाय थंय झाडां मुळांकच उदक पडटा, सायडीच्यान उदक पडना, रोपाची मुळा कडेनच उदक पडटा. सायडीन स्प्रेड जायना. सो वेवस्थीतपणे हेतूंक सगळे कितें जाता. एरिया कितली आसली तुमची सगळी पॉली हाऊसाची एरिया? 4000 स्क्वेअर मीटर. 4000 स्क्वेअर मीटर म्हळ्यार म्हाका दिसता काणकोणची सगळ्यांत व्हडलें पॉली हाऊस हें तुमचें आसतलें. हय, अशें. आनी टोटल हे भेंड्याचे रोपी आसा कितले आसतले? हे टोटल आसा जवळपास आतां हांवें सगळ्या फुल्ल एरिया केला 50% केला म्हणजे सादारण 4000 रुपये हेका बसिल्ले आसा. सगळो व्याप तो कसो सांबाळटा कितले साध्या सोप्या भाशेन सांगले ते पळयात. ना, बी मेळटा तेजी. त्यो बी डायरेक्ट घालप पेरप तेजे रोपी तयार करपाक गरज ना. बी घातले म्हणटगीर मागीर कितले टायम सादारण बी जेन्ना आमी घातल्यो म्हणटगीर सादारण एक्च्युली तेका ओपन एरियेक 1.5-2 महिने वयतात. पूण हे पॉली हाऊस हांवें टेस्ट केलें म्हणटगीर 1 महिन्या भितर हे पळय सुरवात जाली भेंडे काडपाक. आतां 1 महिन्याची आसा. पॉली हाऊसां जर करता जाल्यार फुडली पिडे जर आतां ऑर्गेनीक पसून आमच्यांनी करून भाजी दिवपाक जाता पॉली हाऊसांत. ऑर्गेनीक सारी बिरी कशी करून घालता तुमी? आतां सारी म्हळ्यार ड्रीप इरिगेशन केल्ली आसा. ड्रीप इरिगेशन तितूंतल्यानच सोडपाचे? हय, तेका मॅन पॉवराची तुमकां गरज पडटा? ना ना, मॅन पॉवर व्हडलेशें कांयच ना. आतां 1 एकर प्लॉट हांव एकटो बसून हें करूंक शकता. आनी तोडपा खातीर कितले जाण, कापपा खातीर कितले जाण मनीस? कापपा खातीर सकाळचे 1-2 तास 4 जाण जरी मनीस लायले जाल्यार सादारण 200-300 किलो सुमार भेंडे काडटा. 2 किलो घालता आसतना 1-2 जाण मनीस जाल्यार पुरो, मागीर कांय ना. मागीर सगळें ऑटोमॅटीक. सगळें ऑटोमॅटीक सारें जें आसा तें ड्रिपांतल्यान सोडपाचें आनी ताका स्टेजी बाय स्टेजीचे जशें एक टायम टेबल करून घेतलो आसा आमी साऱ्याचो. सो दिसा दिसा आमचे साऱ्याच्या त्याच पान आमी सोडीत रावतात. आज आमी गांवडोंगरी काणकोण हांगाचे ब्रिजेश फळदेसाय जे पॉली हाऊस पयलें ते पॉली हाऊसान तेणें भेंडीचें प्रोडक्शन केलां. भेंडी तेजी जेन्ना आमी तेजे कडेन उलयले तेन्ना आमकां भेंडीचें प्रोडक्शन आसा तें सगळ्यांत फास्ट प्रोडक्शन. 3 महिन्या भितर हें प्रोडक्शन कंप्लीट जाता, क्रॉप कंप्लीट जाता. आनी 3 महिन्या जेन्ना पिरियड कंप्लीट जातलो तेजो तेन्ना 3.5-4 टन आपलें पीक जातलें असो ताणें दावो केला. आमी जेन्ना तेजे कडेन उलयले तेन्ना कळ्ळें हें भेंडी पीक गोंयांत सामकी सक्सेसफूल आसा. नवी जी आमची पिढी आसा, नवी यूथ आसा, तेणी ह्या भेंडी पिका कडेन वळपाक शकता अशी तेणें आमकां सांगलें. नवीन पिढी जी आसा तेणी अशी एग्रिकल्चराक, आमची भारत हो कृशी प्रधान देश, तेन्ना एग्रिकल्चराक कितें आसा कशें आसा हें सोदून काडून नवीन जर तंत्रज्ञान वापरून
जर एग्रीकल्चरा कडेन जर तर वळे जाल्यार तांकां म्हाका दिसता सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवची पडची ना. स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.